मनीस प्रधानमंत्री वाढदिवसाच्या निमित्तान तांच्यांनी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट फॉर द प्लांट हाज्या खातीर तांच्यांनी एक कार्यक्रम घेतला आणि केरळांतल्यान आयुर्वेदिक वैद्य हाडून झाडांची ट्रीटमेंट कशी करप, जी 450 आणि 500 वर्सां जुनी झाडां आसा ती अजूनही कशी जुनी उरतली हाज्या खातीर तांच्यांनी ट्रीटमेंट सुरवात केला. त्या कार्यक्रमांतल्यान एकूच मॅसेज दिली ती हांगासरूय हांव दिवपाक सोदतां. आमी पळयतले म्हणजे वड आसतलो, पिपळ आसतलो, काजरो आसतलो, अर्जून आसतलो, ही झाडां खूब जाणांक म्हणजे कदाचित आतां 25 वर्सांची फाटल्यान बसले आसत तांकां ही झाडां थोड्या जाणांक खबरूय ना. ही झाडां आमकां आतां पळोवपाकूय मेळना. म्हणजे म्हाज्या ल्हानपणी हांवें खूब मोठ्या प्रमाणात बिडबाड आसतलो, ह्या मोठ्या प्रमाणात गांवांतल्यान ही झाडां दिसतालीं, बट ती आतां दिसना जालें. आमी प्रत्येक जाण झाड म्हणजे सरकाराचें झाड न्ही, म्हाजें झाड म्हणटा पळय तें मारून उडय, आमी मारूनय उडयल्ली आहा कितलींशींच झाडां. ओके, ही झाडां नश्ट जावपाक लागलेली आहा. ही झाडां आमकां पळोवपाकूय मेळना. बट आतां आमी म्हणजे ज्या झाडाची थंय पुजा केली, 500 वर्सां जुनें झाड जें एक्चुली मोडूनय पडलां, तेजी 3 झाडां, बाबळीचें झाड विच इज ही कॉल्ड म्हणजे पोर्तुगीज चिकू अशें कितें तरी म्हणटा, आफ्रिकन ट्री. गोंयांत फक्त 3च उरल्या. एक राजभवनाच्या फुडें आहा, दुसरें सांग्यावयल्या पुलीस स्टेशनाच्या फुडें आहा आनी एकी कडेन आसा. म्हणजे गोंयांत 3 स्पिसीस आहा फक्त, ताज्या पलीकडे आनीक ना. अश्यो ज्यो वेगवेगळ्यो वरायटी ऑफ स्पिसीस आसा त्यो दवरपाची आमकां गरज आसा. ना जाल्यार जातलें कितें म्हणजे आमी जशें म्हणटा वडाचें झाड हें वडाच्या पुनये पुरतेंच उरलें आनी बाकीच्या वेळार आमी वडाक पळयना आनी वड सगळें मोडूनय पडल्या. तें न जाता प्रिजर्व करप हें आमचें काम आसा. तेजोच फुडलो भाग स्वच्छता ही सेवा. आमी हें म्हणटा आसतना हो 15 दिसाचो कार्यक्रम पखवाडा म्हणजे 15 डेज प्रोग्राम फ्रॉम द 17th ऑफ सप्टेंबर टू 2nd ऑफ ऑक्टोबर. आणि हेची सुरवात ही स्वताच्या घरापासून जावची, स्वतापासून जावची आणि स्वताच्या ऑफिसापासून जावची. ऑलरेडी गव्हर्मेंटान सर्क्युलर काडला की आपापल्या डिपार्टमेंटाचो वेस्ट आणि स्क्रॅप दोनूय म्हणजे पयलीं आमी वेस्ट मॅनेजमेंटाक परमिशन दिली. आमी ऑलरेडी फायनान्स डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलरूय केला की नॉट हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, हेड ऑफ द ऑफिस कॅन डिस्पोज द वेस्ट, डिस्पोज द स्क्रॅप. हेड ऑफ द म्हणजे एखाद्या तालुक्यात लेवलांतलो मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टर किंवा एखाद्या शाळेंतलो आमचो हेडमास्टर हाज्या हितून जर बेंच पडून आसा म्हणजे जालां कितें, फाटल्या 5 वर्सांक हांव गोंयभर भोंवता आसतना पळयलें खंय हांव बारीक सारीक ऑफिसान गेलो काय ना थंयसर खंय तरी खुर्च्यो पडलेल्यो आसा, पत्र्याच्यो खुर्च्यो, कोणाचो तरी कंप्युटराचो बॉक्स पडलेलो आसा आनी तो डायरेक्ट ते म्हणजे दिवन तरी उडय मरे फुकट करता. ना ना म्हणटा तो म्हाजेर येतलें. ते फाल्यां सकाळीं खंय गेले काय तेजी इन्क्वायरी जातली आनी लास्टाक ते म्हाजेर येतलें. ह्या पयलीं फावटी आमी ऑर्डर काडल्या आनी हांव समेस्त आयच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान सगळ्यांक सांगपाकूय सोदतां की सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसांतलो हेड ऑफ दॅट ऑफिस आहा पळय न्ही, 5 लाखाच्या सकयल तेणीच आनी ते टेंडर विंडर न्हू तेणीच थारोवचें. ओके, एक तर थंयतलो अकावंटंट आहा ताका बरोबर घेवचो, हेड ऑफ दॅट ऑफिस, आनी चडांत चड आमच्या PWDचा ताका लागता तो एक JE किंवा AE कोणूय तांच्यांनी एस्टिमेट करचो हे कितल्याचें आसा. हे 50,000 आहा. 50,000 तरी कोणा कडल्यान तरी कोटेशन घेवचें आनी आमकां 20,000 रुपया सुद्दां दिले जाता, बट ते व्हरचे. ताका लागून एक रूम हाडून उरलेलो आसा आनी रूम हाडून उरलेलो आसा ताजो कचरो जावपाक लागलेलो आसा. सगळ्या ऑफिसांनी असो कचरो जो डंप करून दवरला पळय न्ही, अप टू 5 लाख रुपीज पर्यंत दिसता. एखादी गाडी सुद्दां आपली पोरणी ऑफिसा फुडें उबी आसा आनी कोण तरी स्क्रॅपवालो जर ती गाडी व्हरूंक तयार आहा जाल्यार पावर तेका दिल्या. HOD कडेन सुद्दां येवपाची गरज ना, हेड ऑफ द ऑफिसान ते करपाक जाय. 5 लाखाच्या वयर आसा अशें जर दिसलें जाल्यार तेणी चडांत चड हेड ऑफ द ऑफिसाचें परमिशन घेवपाचें. हांवें म्हटलं फक्त परमिशन, तेका येवन ते व्हेरीफाय करून न्ही, ही 7 लाख किंमत जाता, तूं म्हाका परमिशन दी. अगेन हेड ऑफ द ऑफिस परत आसा तसो अकावंटंट आनी इंजिनियर आनी HOD हेड ऑफ द डिपार्टमेंटान ताका परमिशन दिवपाचें 10 लाख रुपया पर्यंत आनी सोंपोवन दिवपाचो. 10 लाखाच्या वयर आसा जाल्यार सेक्रेटरी परमिशन दितलो. पण हें सगळें कित्याक? ऑफिसान निव्वळ करपा खातीर आपले सगळे म्हणजे बाकीच्या सरळ ते व्यवस्थीत आनी सुटसुटीत लोकांकूय बऱ्या पद्दतीन आसपाक जाय हाज्या खातीर आमी डिसिजन घेतलां. आनी हे विदीन दीस 15 डेज तांच्यांनी 15 दिसां भितर करचें म्हणजे 2 ऑक्टोबर पर्यंत पुराय ऑफिसां आनी सगळी गव्हर्मेंटाची निवळ जावची. आनी हें सांगता आसतना आमी तें बी ठरयलां की तालुका लेवलाचेर कोणाचे जे क्लीन आनी नीट ऑफिसीस आसतले 12 तालुक्यांनी वी आर गिवींग द 1st, 2nd, 3rd प्रायजीस. तांकां 19 डिसेंबर पर्यंत आमी घोशीत करता आनी तांकां सर्टिफिकेटूय मेळटल्यो, तांकां प्रायजीसूय मेळटले तेंच्या ऑफिसाक. त्या खातीर आयच्यान तेंच्यांनी 2 ऑक्टोबराच्या उपरांत आमची बाकीची टीम वचून ही जी ऑफिसीस जे कोणाचे 1st, 2nd, 3rd आसा पळय न्ही तांच्या खातीर तेंच्यांनी बऱ्यो इनिशिएटीव्ह घेतल्यो, ऑफिसां क्लीन केली. इवन दो प्रायज फॉर दॅट ऑफिस ऑल्सो एंड प्रायज फॉर द डिपार्टमेंट ऑल्सो.
म्हणजे HODनी म्हाका दिसता इनिशिएटिव्ह घेवप त्याच्या खातीर गरजेचें आसा, कारण इट इज एप्रिसिएशन फॉर द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, हाज्या खातीर एप्रिसिएशन आसा, जेणे करून सगळी नितळसाण जातली. दुसरी गजाल म्हाका मुद्दाम म्हणून डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी डायरेक्टर ऑफ द म्युनिसिपल दोगूय जाण हांगासर आसा. आमी प्रत्येक फावटी घरांतलो कचरो आमी ओलो कचरो आनी सुक्या कचऱ्याचेर उलयता. ओलो कचरो लागीं केलो काय कितें, सुको कचरो लागीं केलो काय कितें, ह्यो दोनूच गजाली परत परत आमी विचारता सगळ्यांक. पण हाज्या भायरूय कचरो आसा. हाज्या भायर कचरो कसलो आहा? हाज्या भायर कचरो आहा तो आमचो कपड्यांचो. हेज्या भायर कचरो आहा तो ई कचरो. म्हाज्या घरांत ई बटर म्हणजे मोबायला, आतां तरी ते मोबायलूय कचरो जाल्लो आहा. कारण पयलीं फक्त खंय तरी ओल्ड टॅप रिकॉर्डरूच आशिल्लो. आतां तो कॉम्प्युटरूय आसा, लॅपटॉपूय आसा, हो ई कचरो पडून उरिल्लो आसा. हाज्या भायर व्यतिरिक्त म्हणजे नाका आसलेली रद्दी घरांत पडून आसा. लोक करतात कितें हांव मुद्दाम म्हणून सांगता, म्हणजे म्हाजो एक्सपिरियन्स आनी हांवें पळयलां. लोक नक्की करता कितें, नाका तितके कपडे सगळे एके पिशवेन घाल, ती पिशवी बांद म्हणटा, आनी आमी गाडयेन वयतली पळय न्हू तेज्यान काडून अशी काडून सायडीक उडोवया. आनी ह्यो कपड्याच्यो पिशव्यो त्यो अश्यो काडून रस्त्याच्या तेका खूब दीस जाले कुसता, आनी थंयसरूच नाका जाल्ले म्हणजे ढीक, आनी एकट्यान उडयल्या पुरो. म्हणजे बाकीचे खूब जाण परत परत त्या थंय धाडून पिशव्यो बांदून बांदून धाडून उडोवपाक लागलेले आसा. म्हाज्या डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीक म्हजी रिक्वेस्ट आसा की तुमी म्हाका दिसता एक तर 3 दीस अभियान चलयात नाल्यार 4 दीस चलयात, बट एक सांगात की गांवांतल्या सगळ्या प्रत्येक गांवांनी व्हडल्यो पिशव्यो घेवन वयच्यो. तुज्या घरांत किती रद्दी आसा, तुज्या घरांत कपडे कितले पाड आसा, पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दी. आनी तुज्या घरांत ई वेस्ट कितलो आहा, 3 हितूनी वेगवेगळ्यो 3 पिशव्यांनी कलेक्ट करात. रद्दी एका हितूर कलेक्ट करात, परत आसा तशे कपडे एका हितूर कलेक्ट करात, आनी ई वेस्टूय एका हितूर कलेक्ट करात. वांगडाच कलेक्ट करात. तुमच्या घरांत पाड कितें आसा तितकें आमकां दी, हे सगळे कलेक्ट करात. सो दॅट आमचे तुमकां जे नाका, तुमकां जे विकीन दिसता जाल्यार तुमी विका. कोण जो कलेक्ट करपाक जे आमचे लेबर वयता पळय न्ही तेंच्यांनी सुद्दां विकचे आनी ते पयशे तेंकांच दी. म्हाजें तर स्पश्ट म्हणणें आहा. पंचायती कडेन पयशे बिशे जमा करपाचे. कोण जे ते कलेक्ट करूंक वता पळय न्ही ते कलेक्ट करून म्हणल्यार ते फक्त खंयसरूच उडोवचे न्ही, परत तेणी ते वेवस्थीत जे डिस्पोज करतात. म्हणजे ई वेस्ट कलेक्ट करपाकूय तो ई वेस्ट पिसुल्ला घेवपाक लागलेलो आसा, कपड्यांची वेस्ट घेवपाक लागलेले आसा, रद्दी वेस्टूय बी जे डिस्पोज करता. होंडा तेजी एक फॅक्टरी आहा, ते रद्दी सगळी तुमची घेता. नाय जाल्यार ताका रद्दी तो भायल्यान खंयच्यान तरी हाडटा. तुमचो जितको पेपर आसा तितको पेपर तो होंडा घेवपाक तयार आहा. तर ती दोगांय जाणांनी म्हाका दिसता एट अ टायम प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून जे कितें तुमच्या घरांत अजून ताका जर कितें विकलें वचना जाल्यार म्हाका सांग, हांव कोण तरी सोदता आनी तुका विकपी घेवपाक दिता. आनी ताजे पयशे सुद्दां जे आहा पळय न्ही, जे कलेक्ट आमचे लेबर करतले ओके, त्या सगळ्या लेबर्सांक तेजे पयशे वांटून दियात, जेणे करून तांकांय काम केल्ल्याचें सॅटिस्फॅक्शन मेळून दी. म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायतीन चडांत चड 2 किंवा 3 दीस काम करचें पडटलें, बट ईच एंड एवरी हावज हे सुरवात करचें. आनी हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, आपल्या घरांत आसलेलो वेस्ट तुमी वांगडाच काडा आनी दियात. तो परत दवरूं नाकात. म्हणजे बऱ्याच जाणांक संवय नाका जाल्ले कपडे दियात, नाका जाल्ले फर्निचर सुद्दां दियात. तुमकां कितें नाका पळय न्ही तितकें आमच्या पंचायती कडेन दियात. आमी सगळे कलेक्ट करता एक फावटी, सगळे व्हरता, डिस्पोज खंय करपाचें पळय तें आमी ठरयता. टेकींग म्हणजे आमचो पंचायत मिनिस्टर हांव बाकीचे बसून अजूनय बी म्हणजे खंय कितें डिस्पोज करप ताजेर आमी विचार करता. त्या खातीर म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतींतल्यान हे जर आमी सगळे म्हणजे हांवें म्हटलां की गव्हर्मेंटातले सगळे ऑप्शन करात. लोकांचे पयशे कोणाक मेळचे ना, परत सांगता. नाजाल्यार लोक म्हणत तुमी व्हरून विकतले म्हणून आमकां पयशे दिया म्हणून. पयलीं स्क्रॅपवाले गांवांनी भोंवन बाटल्यो सुद्दां विकत्यो घेताले आनी बाटल्यांचेय पयशे दिताले. त्या खातीर जे कोणाक नाका तेणी भायर रस्त्यार उडोवच्या पेक्षा समेस्त गोंयकारांनी आमचे पंचायतीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आमचे कलेक्ट करतात, म्हणजे गार्बेजीत काम करपी आसतले किंवा आमचे बाकीचे सगळे कलेक्टर्स आसतले, जे सगळे घरा कडेन वचून कलेक्शन करपी लोक आसतले म्युनिसिपालिटी एरियेनी, हे केल्या उपरांत म्हाका दिसता स्वच्छता ही सेवा, खऱ्या अर्थात ही स्वच्छता ही सेवा जातली. आनी तुमी जर सगळ्यांनी सपोर्ट केलो जाल्यार खऱ्या अर्थात जाका आमी म्हणटा 15 दिसाचो कार्यक्रम गोंयांत हो बऱ्या पद्दतीन चलपाक शकता. जेणे करून आमकां रस्त्यार जे दिसतात पोटल्यो बांदलेल्यो दिसता पळय न्ही त्यो पोटल्यो बंद जातल्यो, त्यो एकदांच बंद जावनी. आनी ताज्या उपरांत रुटीन आमचो कार्यक्रम जो आसा, आमी ओलो कचरो सुको कचरो लागीं करता तो सगळो चालू उरतलो, तो बंद जातलो म्हणना. बट वन टायम 15 दीस खंय तरी ह्या पद्दतीचो जर केलें, कारण गोंय हें स्वच्छ आसा, सुंदर आसा, आनी तें स्वच्छ आनी सुंदर जर दवरतलें आसत जाल्यार तेजी जबाबदारी फक्त सरकाराची न्ही, तर तेजी जबाबदारी जी आसा ती इन्क्लुडींग आमच्या सगळ्या लोकांची आसा. आनी ही स्वच्छता ही सेवा ही दवरपा खातीर गोंय सरकार सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, किंवा आमी आमचो ई वेस्ट प्लांट आसतलो, कन्स्ट्रक्शन वेस्ट प्लांट आसतलो.
अशा पद्धतीचे प्लांट म्हणजे स्टेट ऑफ द आर्ट फॅसिलिटीज निर्माण करपी एक नंबरचे राज्य आसा, पयले राज्य आसा की अशा पद्धतीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज रेडी करून आमी त्यो ट्रिटूय करता. पण एका जर सहकार्य लोकांचें ना जालें, इन्क्लुडींग द सिवेज वेस्ट, म्हणजे ताका ETP आनी STP सेपरेटली, म्हणजे इंडस्ट्रियल वेस्ट आमी ETPंतल्यान ट्रीट करता आनी सिवेज वेस्ट आमी STPंतल्यान ट्रीट करता. इतक्या बऱ्या पद्धतीचें मॅनेजमेंट तुमकां बाकीच्या खंयच्याच राज्याक पळोवपाक मेळचना. त्या खातीर आमी जशें म्हणटा की एअर पोल्युशन, वॉटर पोल्युशन आणि सॉयल पोल्युशन हे जर आमी आडयतले आसत जाल्यार हे करपाक फक्त म्हणजे सरकार पॉलिसीज करतले, सरकार डिसिजन्स घेतले, सरकार कायदे करतले सगळे, बट ते इम्प्लिमेंट जातले आसत जाल्यार पयलें काम लोकांचें आसा सहकार्य करपाची. आणि ते सहकार्याची अपेक्षा हांव आयच्या माननीय भोवमानेस्त कित्याक हांवें मुद्दाम म्हणून सांगलें, कारण माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आमकां जाय जाल्यार बरो व्हडलो बर्थडेचो केक बीन हाडून मोदीजीचो बरोबर तेंय करूं येता आसलें. पण तेजें मेन मिशन सगळ्यात पयलें सुरू जाल्लें 2014 खंयचें आसत जाल्यार तें स्वच्छ भारत अभियान. आमी जशें म्हणटा की बरेच जाण विचारतले माननीय मोदीजीन स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें, देश स्वच्छ जालो काय कितें? महात्मा गांधीजीचो उल्लेख हांगासर कित्याक? तर महात्मा गांधीजीन स्वतंत्र अभियान जे सुरवात केलें तेजे करून देश स्वतंत्र जालो. पण तो स्वतंत्र देश स्वच्छ देश उरपा खातीर माननीय मोदीजीन स्वच्छ भारत मिशन सुरवात केलें. आणि ते स्वच्छ भारत मिशन म्हाका दिसता परत एकदा म्हणजे कलेक्टिव्ह सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. ज्या स्वतंत्र सेनानी आपल्या प्राणाची आहुती दिली आणि देश स्वतंत्र केलो. आमी आमचो थोडोसो टायम आणि थोडोसो वेळ आपुणूच आपली स्वच्छता आणि आपल्या घरातली स्वच्छता दवरून देश स्वच्छ दवरपा खातीर आमी जर कॉन्ट्रिब्यूट केलें जाल्यार म्हाका दिसता हे देशा खातीर सगळ्यात व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें, तितकेंच मोलाचें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें. ताजी हांव अपेक्षा करता. आणि फुडले 15 दीस पुराय गोंयकार हे वेगवेगळ्या पद्दतीन म्हणजे सगळ्यांनी आपल्या पद्दतीन सहकार्य कशें करचें जाल्यार स्वच्छता दवरून जो कोण म्हणजे चुकून आमी म्हणटा की ETPचो टँकर धरलो मरे, तेकाय बी माणुसकी आसपाक जाय. जर आपूण कोणाची STP हाडटा आसत जाल्यार तो टँकर उदकाक वापरचो न्ही, खंयच्याच उदकाक वापरचो. नो डावट म्हणजे गव्हर्मेंट वापरपाक दिना, बट ताका अक्कलेचो भाग आसपाक जाय की बाबा तो टँकर आपूण कसो वापरतलो काय म्हणून. इतकी तरी थोडीशी माणुसकी दवरपाक जाय आमी. ते जर दवरलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता म्हणून म्हटलें आमी म्हणजे अशा पद्दतीच्यो आमी पॉलिसीज करता, सगळ्यो करता पॉलिसीज, कायदे आसा. पण ते कायदे इम्प्लिमेंट करता आसतना आमची जर माणुसकीन जर वागले आसत जाल्यारूच ते जावपाक शकता. म्हणून आयच्या दिसा हांव परत एकदा समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता की स्वच्छता ही सेवा हो कार्यक्रम म्हणजे 2 ऑक्टोबर पर्यंत चालू उरचो आणि 2 ऑक्टोबर पर्यंत समेस्त गोंयकारांक म्हणजे नो डावट आमची सगळी डिपार्टमेंटां सगळे पंचायतीचो स्टाफ पासून सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात काम करतले. बट खऱ्या अर्थात आपल्या घराकडे आयल्या उपरांत आपल्या घरातलो वेस्ट जेन्ना तुम्ही काढून दितले ती खरी स्वच्छता ही सेवा आसतली. म्हणजे 2 ऑक्टोबराच्या उपरांत आमकां रस्त्यार आनी पोटल्यो दिसच्यो ना, निळ्या पिशव्यो म्हणजे उडयल्ल्यो पिशव्यो आनी दिसच्यो न्ही, कोणूच पिशव्यांनी बांदून काय उडोवचें न्ही. म्हाका दिसता बरेचशे फावटी हांव मुद्दाम चवथ जाली खूब जाणांनी आपल्या घरातली फुलां पिशवेन बांदली आनी व्हरून दर्यान उडयली. कित्या खातीर? ना लोकांचो पांय पडटलो म्हणटा. आनी लोकांचो पांय पडच्या पेक्षा तुमी थंयसर असलेले जे आमी म्हणटा नुस्तें आनी जीव थंयसर असलेले हेजे आहा पळय न्ही, ताका केदो व्हडलो प्रॉब्लेम क्रिएट केलो. तीच फुलां जर तुम्ही झाडाच्या मुनान घातलेले जाल्यार झाडाक ते बरें सारें जातलें आसलें. त्याच फुलां जर सुकोवन तुम्ही बऱ्यो जर अगरबत्ती केल्यो जाल्यार देवा कडेन परत एकदा त्यो उजवाती लागतल्यो आशिल्ल्यो. बट त्या फुलां पासून तुम्ही पांय पडचो ना, पांय पडचो न्ही म्हणून जीव म्हणजे उदकांतलें जे जीवन आसा तें नश्ट करूं नाकात. बीच पिड्ड्यार करूं नाकात, ब्युटी पिड्ड्यार करूं नाकात. न्हंयची आमी हातूंतलो जीवन हे जो आहा पळय न्ही तें नश्ट करचें न्ही. म्हणून सांगता हांव म्हणजे आमी सगळ्या जाणांनी माणुसकीच्या दृश्टीन तेचो विचार करचो जाल्यारूच गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदर उरचें. म्हणजे जाचो आमी विचार करता की हे गोंय फुडल्या 100 वर्सां खातीर म्हणजे जी पिढी निर्माणूय जावंक ना पळय न्ही त्या पिडये खातीर आमकां गोंय राखून दवरपाक जाय. आनी तेजो सातत्यान आमी तोच खरो शकूच आसा. आनी म्हाका दिसता आमी हें काम सातत्यान आमच्या तकलेंत कायम आसचें. आनी इतकें जर आमी कायम दवरलें म्हणून हांवें ताका मुद्दामून सांगलें म्हाका तुवें झाड दिलां दॅट यू स्टार्ट फ्रॉम दॅट. तें पयलें प्लास्टीक आसा, तें झाड मरून वयतलेंच बट ती प्लास्टीक जी आहा पळय न्ही ती केन्नाच पाड जावची ना. तें पयलीं बंद करात. आमी बारीक बारीक विचार करपाक जर सुरवात केलो नो डावट आमी बरेच जाण झाड दिवचें म्हणटा, झाड दिलें पण तें झाड चड दीस जगचें ना. तेज्या सकयलो प्लास्टीक जो आहा पळय न्ही दॅट वील क्रिएट अ मोर वेस्ट. आमी हो जर विचार करीत गेले न्ही आमी जाता तितके जाण म्हणजे प्रकृती कडेन वचपाचो परत एकदा आमी प्रयत्न करचो. आनी ताचीच अपेक्षा आसा. आनी तें जर केलें आसत जाल्यारूच खरी स्वच्छता ही सेवा आसतली.
परत एकदा हांव तुमची सगळ्यांची दिलगिरी व्यक्त करता. इतक्या मोठ्या उत्साहात तुम्ही सगळे जाण म्हणजे 2 वरां उशीर जाल्या उपरांत खास करून आमचो मिनिस्टर बाब माविन म्हाका खबर आहा कारण 2-2.5 वरां एकत्र हांगासर बसप आनी थंय बी मुख्यमंत्री येतलो म्हणून. आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदा खूब खूब अभिनंदन करता. तुमच्या वतीन मोदीजीक हांव विश करता. माननीय मोदीजीक हांव वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. नेटान ताळयो मोदीजी खातीर म्हाज्या खातीर.